आयुर्वेदा फॉर हेल्थ हो कार्यक्रम आसा. आयुर्वेदाचे म्हत्व आमकां सगळ्यांक पटलेलेच आसा आणि त्या खातीर मुद्दम हो प्रोग्राम आमी आयोजीत केला की सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमाचो लाभ घेवचो. आमी आभारी आसा की ते आमकां अप्रोच जाला आणि सगळ्या लोकांक हेचो लाभ जातलो. मेन म्हणजे वखदां आमी तेंच्यांनी फ्री दिल्लेली आसा. आमी सगळ्यांक आवाहन करता जाता तितक्या लोकांनी आयज येवचो आणि ह्या कार्यक्रमाचो लाभ घेवचो. आता आमी कार्यक्रमाची सुरवात करतली दीप प्रज्वलनान. हांव रिक्वेस्ट करता आमचे अध्यक्ष प्रगतलल्ला महिला मंडळ रचना शिरोडकर हेंकां की तेणे दिवली पेटोवची आणि इतर मान्यवर जे उबे आसात आमच्या वांगडा मिस्टर दीपक गोवेकर, आमच्या गणेशपुरी मंडळाचे अध्यक्ष आणि आमचे जे डॉक्टर येयल्लेले आसा संदीप सावंत आणि ज्योती सावंत हेंकांय विनंती करता की तेणे ह्या कार्यक्रमात भाग घेवचो. सगळे फ्री आसा. चेकअप फ्री, वखदाय फ्री. हाजो लाभ सगळ्यांनी घेवचो म्हापशेकारांनी म्हणून आमी हो ओपन सगळ्यांक दवरला. जास्त वेळ घेना. आतां हो प्रोग्राम सुरू करचो अशें हांव मागता. हो हेल्थ विथ आयुर्वेद जो इनिशिएटीव आसा ते गोयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत अंडर द एबल लिडरशीप ऑफ आमचे भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यानी हो बरो उपक्रम सुरू केल्लो आसा. तशें सगळ्यांक खबर आहा आयज दिसान दीस जे आमी लायफस्टायल डिजॉर्डर म्हणटा ते डायबिटीज आसत, हायपरटेन्शन आसतलें, कोलेस्ट्रॉल किंवा अशे तरेतरे दुखणे, जॉयंट पेन, स्पॉन्डिलायटीस अशी तरेतरे दुखणी जी आसा जी आमकां प्रत्येकाच्या घराघरांत पावल्ली आसा. आणि जशें जशें दीस वाडटा फुडें फुडें सरता आमी लायफस्टायल आमची चेंज जाता तातूंत आमी पळयलें वता की घराघरांत हे प्रॉब्लेम इतले वाडलेले आसा की गोवा इज वन ऑफ द लिडींग इन दीस डायबिटीज, हायपरटेन्शन, कोलेस्ट्रॉल, जॉयंट पेन, लिवर डिजॉर्डर्स अशे सगळे जे रोग आसा तातूंत आमी दिसान दीस हे गोंयचे पॉप्युलेशनांनी तांकां ते त्रास वाडत आसा. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हांचे तकलेन आयले हे जर आमी फुडलीं जर 5-10 वर्सां पळयता जाल्यार वी शूड नॉट क्रॉस दॅट लिमीट आनी आमच्या घराघरांनी जे रोग वाडलेले आसा जाता ते कमी जावपाक जाय म्हणून हो हेल्थ विथ आयुर्वेदा इनिशिएटीव घेतला जेणे करून लोकांक आपली लायफस्टायल डिजॉर्डर जे प्रॉब्लम आसा ते सॉल्व करपाक मेळटले. एट द सेम टायम जे आमी तांकां जे दिनचर्या आसा, ऋतुचर्या आसा, लायफस्टायल मॉडिफिकेशन, डायट सजेशन ही जी आसा ते लोकांक मेळचे. गव्हर्मेंट हातूंत आसतात बरेच थोडे फुकट आसतात पूण आमचे लोक पावना. सगळे पयल्यार जो महिला वर्ग आसा चडसो महिला वर्ग आसा जे आमची ज्येश्ठ नागरीक आसा ते आसा. आमी जनरल पळयलें वता की बायलां आनी जाणटे आसा ते आपले नॉर्मली गरजेच्या सगळ्यांची काळजी घेता पूण आपली काळजी घेतना खंय तरी फाटीं पडटा आनी ते आपले जेन्ना प्रॉब्लेम येता ते हॉस्पिटलांत वचून पळयना. भुरग्यांची, घोवाची, चेड्याची सगळ्यांची काळजी घेता पूण आपली काळजी घेवपाक खंय तरी फाटीं सरता उरता आनी जेन्ना जेन्ना तांकां प्रॉब्लेम जाता तेन्ना ते एक फुडल्या स्टेजीक पावता आनी मागीर तांकां रिवर्स करपाचें किंवा तांकां जे ट्रिटमेंट जाय जाल्यार रिकवर जावपाक जाय, क्युअर जावपाक जाय हो मातसो खंय तरी मागीर फुडें जाल्ल्या कारणान ते आमी करूं शकना किंवा एक स्टेज क्रॉस जाल्ली आसता तेन्ना
असो ऑनरेबल CM हांचे तकलेन आयलें की आमी गांवां अंत्योदय तत्वार म्हणटा प्रत्येक वाड्यार किंवा गांवांत अशे टायपचे कॅम्प जावपाचे सो दॅट जो आयुर्वेदाची ट्रिटमेंट आसा जेका सायड इफेक्ट ना बऱ्या तरेन लोकांक जे असले लायफस्टायल डिसऑर्डर आसा तांच्या खातीर बऱ्यापैकी मुळा पासून ना करपा सारकी हें आसलेली असो उपचार पद्दती आसा ती लोकां कडेन पावची आनी तातूंत आतां जो हेल्थ विथ आयुर्वेदा कॅम्प आसा फक्त कन्सल्टेशन आनी फक्त मेडिसिन्स न्हू इवन द पंचकर्मा थेरपी आसा त्यो सुद्दां ह्या कॅम्पा अंडर फ्री आसा दॅट हॅज बीन एक्सटेंडेड टू 5th of July एक्चुली 5 मे ते 5 जून पर्यंत आसलें एक्सटेंड करून 5 जुलय पर्यंत केला आनी ह्या एंटायर जो हें आसा म्हाका ऑलमोस्ट थावजंड्स ऑफ पीपल हॅव ऑलरेडी बेनिफिटेड आनी हांव मागता की हांगासले जे गणेशपुरी आनी आजूबाजूचे लोक आसा तांच्यानी हेजो बरो लाभ घेवचो आनी भरपूर हांगा काम हांवें आयकलां की भरपूर हांगा काम करता हांगाच्या समाजा खातीर तांच्यांनी हो फुडाकार घेतलो सो दॅट हांगा